In a chilling turn of events, Kolva police have apprehended suspects believed to be linked to the murder of a 38-year-old man at Peda Benalim. CCTV footage has revealed the eerie sight of a male suspect accompanied by the victim's wife and daughter leaving the scene of the crime. Adding to the gravity of the situation, autopsy reports have confirmed that the victim tragically met his demise due to blunt force injuries. Our reporter Ramesh Naik Raut, who has been closely following the case, has more on this. काल जी कोलवा पुलीस स्टेशनाच्या ज्युडिरिक्शनात पेडा पाणावली हांगा जी सस्पेक्ट मर्डर म्हणटाली तेजो उलगडो जो आसा वो आज ओपन जाले कडेन आसा आनीक ती मर्डर ही सद्याक मर्डर म्हणून जाले कडेन आसा. त्याच बरोबर जो एक्यूज आसा ह्या एक्युजाकय आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी त्या कोताक तेका धरले कडेन आसा. आनीक त्याच बरोबर हो एक्यूज मेळपाचें कारण म्हळ्यार CCTV कॅमेरा जी CCTV जी असली ह्या CCTVचेर जो एक्यूज आसा हो पयलीं ह्या जो डिकेज आसा हेजी घरां वयता आनीक परतो ताका घेवन भायर येता. ही रातची भायर येवन कितें तरी सामान घेता आनी परती घरां वतात तेजी रुमार. आनी ह्या रुमार गेल्ले ही रातीची फुटेज आसले कारणान ती त्याच दिसा रातचो हेजो कांटो काडले कडेन आसा. आनी सकाळ फुडें अर्ली इन द मॉर्निंग एक जो एक्यूज जो आसा हो पयलीं भायर सरता आनी तेज फाटल्यान जी डिकेज जो मनीस आसा तेजो बायल जी आसा ही भुरग्यां घेवन भायर सरता आनीक ती दोगांय ना जातात. आनीक 2 दिसांनी हेजो जो बॉडीचो वास जेन्ना येवपाक लागलो त्या टायमार हांगा कळ्ळें की ही जी बॉडी आसा ही कोण तरी भितर मेले कडेन आसा म्हणून. तेन्ना ओनरान जेन्ना हेजो खबर पुलिसेक दिली त्या टायमार पुलिसेन हेजी इन्वेस्टिगेशन करून रोखडेच तेजी जी बायल आसा डिकेजाची हिका आपोवन हाडली आनीक तिका सद्याक अरेस्ट केले कडेन आसा, डिटेन केले कडेन आसा. आनी आज तेजो पोस्टमार्टम जाला आनी पोस्टमार्टम रिपोर्टाचेर तेच मेळ्ळे कडेन आसा की खंय तरी ह्या मनशाचेर जो डिकेज आसा हेजेर खंय तरी एक धारदार हत्यारान एका इजा केले कडेन आसा आनी तेज्याच खातीर हेजी मृत्यू जाला हे सद्या पोस्टमार्टमाचेर हांगा मेळ्ळे कडेन आसा. म्हणल्यार एक कोलवा पुलीस आतां परते ती केस रेजिस्टर मर्डर केस म्हूण करतली. कित्याक काल तेणी UD म्हूण केल्ली म्हूण आज ती परती मर्डर म्हूण केस आज रेजिस्टर करतले. आनीक हेजो सूक्ष्म कोलवा पुलिसांनी बरें लायला आनीक हेजे मुखार तेंची इन्वेस्टिगेशन जें आसा हे मुखाली SP जी आसा सुनीता सावंत हेजी अध्यक्षे खाली मुखाली इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Nikhil Jalmi for Goa 365.